क्रिस्तते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, फादर वॉल्टर बरीस उतर प्रायसो एक सासेरदोत मरणाच्या तणेर आशिल्ल्या वेळार तासो बिस्प येवन ताका एक सवाल करी लागलो, बावा, जिविताच्या न्हंयच्या आलतोडीतावन पोलतोडी वसोंक तुका भें दिसता गी म्हणून. तो वळ त्या पिडेस्त घडीस पिडेस्त आशिल्ल्या सासेरदोतीन मरणाच्या तणेर तावन दिल्ली जवाब, बापानो, जिविताच्या न्हंयच्या आलतोडीतावन पोलतोडी वसोंक म्हाका भें दिसना, कित्याक जेजू मोसो सोमी जावन आसा धनी जिविताच्या न्हंयच्या आलतोडीसो आनी पोलतोडीसो. त्या देखून म्हाका आलतोडीतावन पोलतोडी वसोंक कांय भें दिसना. बाबा भयणीनो, आज आमी हांगासर जमल्या फादर वॉल्टर डिसोजा ऑफ इन्फेंट जीजस हाच्या अंतिम संस्काराच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन ताचे खातीर मागोंक हांगासर आमी आयल्या. पास्कांचो काळ हो आमकां क्रिस्तांवांक अति उत्तम काळ हो. ह्या काळार आमी ध्यान आनी मग्न दिलें जाल्यार सगळें हें आमचें जिवीत ह्या काळांत होंदोन आसा. कित्याक हें जिवीत दिवचो काळ हो जिवंतपणाचो काळ, जेजूच्या जिवंतपणांत वांटेली जावन संतोष पावचो काळ. मरण म्हणटा आसतना आमकां सोमेस्तांक ह्या काताराचें भें दिसता आनी तें स्वाभावीक. कित्याक ह्या संवसाराक आमी आयल्या, ह्या संवसाराच्या रंगमंचार आमी आमचो खेळ खेळोन जातस हो संवसार आमी सांडून वचोंक आसा. पूण जर तर आमचो विश्वास जेजूचेर आमी दवरलो तर तो आमकां खंडीत जावन सांडून घालचो ना. कित्याक जिविताच्या वाटेर आमकां सोमकोंक आदार आनी उजवाड तो आमकां दिता. जेजून सांगिल्लीं ती उतरां जुवांवच्या वांजेलांतल्या 10व्या अवस्वारांत 10व्या वळींत भोवस सलीस्तरान ही वळ आमकां उगडास दवरयेत. 10 आनी 10 10व्या अवस्वारांतली 10वी वळ, हांव ह्या संवसाराक आयलां तुमकां जिवीत दिवंक, बरोन वमतोवचें जिवीत. आमचें सादांचें स्वाभावीक जिवीत तें बरोन वमतोवचें जिवीत न्हय. आमकां खुशालकाय जाय, मनोरंजन जाय, सदांचो विशय जाय, व्यायाम जाय, खाण जेवण जाय, पूण ह्या सर्व संगतींनी आमकां बरोन वमतोवचें जिवीत मेळना. थोडो वेळ तृप्ती मेळटा वय, थोड्या दिसांची तृप्ती आनी खुशालकाय मेळटा वय, पूण बरोन वमतोवचें जिवीत खंयचें तें दिता तो जेजू मात्र आमकां. त्यास देखून जेजून हें बरोन वमतोवचें जिवीत आमकां कशें दिलें ताच्या सुत्रांनी जुवांवच्या वांजेलाच्या 6व्या अवस्वारांत 50 आनी 100 वळींत जेजू कितें म्हणटा, म्हजें मांस केल्ल्या करीत आनी म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. कोण तो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय हांव जियेता आनी तो म्हजे थंय जियेता. पळया, ह्या उतरांचो आमी जर तर महत्व समजले तर आमी जाणा जातले आमचें जिवीत जेजूचेर होंदोन आसचें तें जिवीत कितल्या मापान वर्तें जिवीत गे म्हणून. सदांचें जिवीत न्हय, बरोन वमतोवचें जिवीत. आनी त्याच खातीर जेजू लाजराच्या फोंडा कडेन आशिल्ल्या वेळार त्या मार्ताक बुजोवन, आज आमकां सुमेस्तांक बुजोवण जाय, त्या मार्ताक बुजोवण दिवन जेजून सांगिल्लीं उतरां, हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण. जुवांवचो 11वो अध्याय 26वी वळ, थंयसर जेजू आमकां सांगता, हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण.
पळया म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, कशें बरोवन वमतोवचें जिवीत जेजून सांगिल्ल्या उतरांनी आमकां कशें कळोन येता गे म्हणून. आनी जुवांवच्या 5व्या अध्यायांत 26व्या वळींत जेजू कितें सांगता, जो कोण म्हजें उतर आयकता आनी सांबाळटा तो ससनाक जियेतलो, तो मोरासो ना, ससनाक जियेतलो. क्रिस्तांव जिवीत काल्पनीक जिवीत न्हय. क्रिस्तांव जिवीत जेजू तें एकवटन जियोवचें जिवीत. जर तर आमी जेजू तें एकवटन जियेताव, ताचें उतर आमी आयकताव, ताचें मास आनी रगत येवकरिस्ता मुखांत आमी सेवताव, तर आमी जेजू बरी जियोवंक शकताव आनी आमच्या जिविताक केदींकच अंत्य आसचें ना. जुवांवच्या वांजेलांतल्या 14व्या आवस्वारांतल्या 2ऱ्या वळींत जेजू कितें म्हणालो, तितले मात्र न्हय, तितले मात्र न्हय, हांव म्हज्या बापाच्या घरा येता आनी थंयसर तुमकां एक सुवात हांव तयार करतां. कित्याक म्हज्या बापायच्या घरा जायतीं कुडां आसात. नातिल्लीं तर हांव तुमकां सांगतो आसलो आनी तुमकां सुवात तयार करन हांव येतलो आनी येवन तुमकां हांव आपोवन व्हरतलो. हांव खंय आसा थंयसर तुमी आसच्याक आनी म्हज्या बापाच्या वैभवांत तुमी पात्र घेवच्याक. सगळ्या मनशाच्या चरित्रांत जेजून सांगिल्ले तसलीं उतरां कोणेंच सांगोंक नात. खंयच्याच मनशान एक उतर जेजून सांगिल्लें तसलें आनी आतां आमी नियाळ कसलें तसलें उतरां कोणेंच सांगोंक नात. जेजून मात्र ती सांगिल्लें. कित्याक तो जावन आसा देवाचो पूत आनी देव. जेजू आमकां एक अजापकरचो व्यक्ती न्हय, एक मेस्त्री मात्र न्हय, देवाचो पूत, देवच ह्या संवसाराक देंवोन आयिल्लो. ताच्या उतरांचेर आमी बावार्थ दवरल्यार खंडीत जावन आमची ती जडाय, आमचे ते बेजाराय, आमची ती करंदाय आमी बदलून घेतल्या संतोशांत, त्या जिवंतपणांत. आनी जेजू म्हणटा ही उतरां भोवस आपुरबायेची उतरां. थोड्या आयतारा पयलें आमी हाचेर भरपूर तरान नियाळ केला. मनशा जिवीत नश्वर जिवीत आनी जेजू ताच्याच जिविता मुखांतर आमकां एक आपुरबायेची वापार सांगता आनी सांगता कितें. एक गोवाचो कण धरणीर पोडान आतल्या शिवाय तो एकसुरोच उरतलो. जर तर तो गोवाचो कण धरणीर पडोन मेलो तर यथेश्ट फळ दिवंक शकतलो, यथेश्ट फळ दिवंक शकतलो. भावा भयणीनो, फादर वॉल्टर जियेलो आपणा खातीरच मात्र न्हय, तो जियेलो देवा खातीर आनी ताच्या मिसावां खातीर. आफ्रिकांत ताचें मिसाव आनी आमच्या देशांत ताचें मिसाव. मिसाव तें कश्टाचें, मिसाव तें मागण्याचें. एक गोवाचो कण धरणीर पडोन मेल्ल्या शिवाय तो एकसुरोच उरतलो. जो आमच्या 12व्या आवस्वारांत 26वी वळ. हांव कित्याक सांगता हें, नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत हांव ह्या खोवेंताक आयलो आनी फादर वॉल्टराच्या कुडा लागींच म्हाका कूड मेळ्ळें. ग्रावंड फ्लोरांत G4 तो रावता जाल्यार हांव रावल्लो G5. एक वणंद मात्र आमकां विंगड करताली. तो कसो कण पडोन मरता गी म्हणलें हांवें आयकलां राती मोद्यानेचेर आनी दिसाचेर ताच्या पिरंगवण्या मुखांतर, ताच्या कश्टा अनवारा मुखांतर हांवें म्हज्याच कानांत आयकलें. हांव थोडे फावटी ताका मेळोंक गेल्लोय आसा. हांवें चिंतलें हो गोवाचो कोण पडोनूच आसा, पडोनूच आसा मातयेक आनी तो यथेश्ट फळ दिवच्या वाटेर आसा म्हूण हांव चिंतून आसलो. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी हांगासर जमल्या वेळार आमकां आसचो हो वांजेल भोवस आपुरबायेचो मोरी मॅगदलेन आनी मोरी
जेजूच्या फोंडा लागीं गेल्ल्या वेळार थंयसर तांकां एका रितीचें बें दिसलें आनी तशेंच तो फोंड रितो पळोवन तांकां एका रितीचो संतोश भोगलो. जिवीत तशेंच बियाचें, खावजेनेचें आनी संतोशाचें. संतोशाचें कित्याक जर तर आमी जेजू थंय एक जावन जियेता, जर तर आमी जेजू थंय एकपणान जियेता, मागण्याच्या बोळांत, येवकरिस्ताच्या बोळांत, देवाच्या उतरा मारिफात जेजू थंय आमी जर तर एक जाता, आमकां थंयसर देवाचें बें आसतलेंच आनी तशेंच जेजून दिवचो संतोश आमी भोगतेल्याच. आज आमी हांगासर जमल्या खंडीत जावन आमकां कार्मेलीत भावांक आनी तशेंच फादर वॉल्टीच्या कुटुंबदारांक बेजाराई खंत आसा, बें आसा, तें स्वाभावीक. पास्काच्या काळार ह्या आठवड्यांत आमी नियाळ करतल्या थोड्या दिसा उपरांत एम्माऊसच्या वाटेर आसचे ते 2 जण शिश ते निराशी जावन बेजारायेन बियान खंतीन ते समकोन आसले. जेरुजालेमांत हांव एम्माऊसाक ते पांय वाटेन चलोन वेताले. बेजाराई, खंत, सोलवणी आनी तांचे ते संभाशण तेंच जावन आसले. हो एक प्रोफेट आमकां साल्वार करचो दसलो, कसो कुर्सार मेलो, ताचे अंत जाले आनी आमकां कांयच बरोवस ना. या आमी जेरुजालेम सांडून या आमी एम्माऊसाक, त्या हळ्ळेक शहर सोडून हळ्ळेक या म्हूण ते भायर सरले. आनी कितें घडलें? थंयसर जेजू तांचे मोदें घुसलो. आमी केदाळा बेजारायन आसता, खंतीत आसता, सलवणी आपणायता, त्या दाळा जेजू आमकां कळीत नासले बरीच आमच्या मोदें घुसता आनी आमकां बरवशाचीं उतरां दिता. आनी ही बरवशाचीं उतरां खंयतावन येतात? जेजून ती आपुरबायचीं उतरां सगळ्या पवित्र पुस्तकांत मोइजेतावन तांकां विवरून सांगता आसतना तांकां कितें भोगलें? तांच्या काळजांत मोगाचो उजो तांकां भोगलो. आनी ते तांच्या घरा लागीं पावता आसतना सांज काळोख जाल्ली आनी जेजू आपूण मुखार वेताशें गेल्लो म्हणल्यार त्या वेळार ते दोगी शेस जेजू लागीं प्रार्थना करतात. सोम्या, काळोख जालो, सांज जाली, ये आमचे मोदें. आमी जेजूक स्वागत करूंक जाय आमच्या जिवितांत. काळोख जाल्ल्या वेळार, बेजाराय आसल्या वेळार, आमच्या कुटुंबांत कोणी आमकां सांडून गेल्ल्या वेळार, ह्या खंती आनी दुखींत आनी सलवणींत आसल्या वेळार जेजूक आमी स्वागत करूंक जाय. आनी थंयसर कितें घडलें? तो उंडो मोडटस तांकां दिश्टीक पडलो तो जेजू आनी ताका पळोवन संतोशान ते उद्गारले. न्हिदोंक गेले गिते? तांकां न्हीद येते आसलें. 14-15 किलोमिटर चलोन आयिल्ले ते शीश तांकां पुरासण जाल्ली तरी जेजूच्या त्या दर्शना मुखांतर तांकां मेळ्ळें तें धैर्य आनी घटाय. कितें केलें तांणी? ते तक्षणांच त्या काळक्या राती बायसन गेले एम्माऊस तावन जेरुसालेमाक बरी खबर दिवंक, बरी खबर दिवंक. हें जावंक जाय आमच्या सुमेस्त क्रिस्तांवाचो एक शेवट. आमी आमचेच खातीर जियोवचें न्ही. आमी जियोवंक जाय जेजू खातीर आनी जेजूच्या मिसावां खातीर. एक गोवाचो कण धरणीर पडोन मेल्ल्या शिवाय तो यथेश्ट फळ दिवंक शकचो ना. आमचें जिवीत म्हजे खातीरच न्ही, तें हेरां खातीर. हें चिंतप आमी मोतीन दवरलें तर जेजूची ती उतरां सार्थक जातलीं आमच्या जिवितांत. मार्क ट्वायन एक बरयणार अशें सांगता, मरण आमकां बेश्टायता. कोण मरणाक भियेता तो सगळ्या ताच्या जिवितांत भियोन आसता. पूण कोण तो आपणाचें जिवीत संपूर्ण तरान जियेता ताका मरणाचें भें ना, ताका मरणाचें भें ना. भाव भयणीनो, जर तर आमचें जिवीत
जेजूच्या जिवितांत एक जावन आमी जियेल्या तर आमी खंयच्याकच भियेजय म्हणून ना, मरनाकी आमी भियेजय म्हणून ना. आनी तेंच आमी आज संभ्रमता. फादर वॉल्टर थंयसर पावला, जेजून तयार केल्ल्या कुडांत तो पावला. आमी वाटेरच आसां, हर एकले वाटेरच आसां. जर तर फादर वॉल्टरा बरी आमी आमच्या जिवितांत ध्यान आनी वरेसांव आनी मागण्यांत आनी येवकरिस्तांत आमी जियेल्या तर आमकांय तीच गटाय मेळटली. निमाणे घडये पर्यंत थंयसर धैर्य, शांत समाधान ताच्या मुखा म्हळ्यार आमी सक्कडी पळयल्ली एक साक्ष तुमकां आमी दिवयेत. भावा भयणीनो, आज आमी ताच्या आत्म्या खातीर मागता आसतना देवा लागीं मागया आमचे खातीर. देवाच्या उतरा मुखांतर, पवित्र येवकरिस्तान मेळ्ळ्या बोळा मुखांतर आमी जावंक जाय ते एम्माऊसचे शिस. आमी जावंक जाय फाटीं जेरुसलेमाक वचोन, ह्या संवसाराक वचोन, आमच्या समाजेक वचोन, आमच्या कुटुंबाक वचोन थंयसर धैर्यान जेजूची बरी खबर आमी परगट करूंक जाय. कित्याक जेजू जिवंत जाला आनी तो ससनाक मरासो ना. आनी जो कोण म्हजें उतर आयकता, जो कोण म्हजें रगत पियेता, जो कोण म्हजें मांस खाता, तो ससनाक म्हजे थंय जियेतलो आनी हांव ताचे थंय जियेतलो. ही उतरां आमच्या काळजांत आसूं दीत. आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार फादर वॉल्टरा खातीर मागया, आमचे खातीर मागया. देवान आमचेर वतूंक तो शिवोर धैर्याचो, शांत समाधानेचो आनी जिवंतपणाच्या कृपेचो. आमेन.